आयज आमच्या चांदेल गांवची आमची पंचायत जे आयज बिनविरुद्ध आयज हांगासर निवडून दिल्ले आसा आनी आमचो प्रजय बऱ्यान बरो धडाडीचो यंग यूथ आयज तो सरपंच जाल्लो आसा आनी तशेंच आयज तेंचे तिगूय सपोर्टर आयज म्हाका दिसता एक मेंबर ना ते अशें आसता कितें आपल्या कर्मांनीच मारतात तसली म्हण आहा तेका लागून जे आयज हांगासर जे चांदेल गांवांत जी आयज कामां खुबशीं कामां आयज केल्लीं आसा चांदेल गांवांत त्या लोकांक खबर आहा, लोकांक सांगपाची गरज ना तोंडान, लोकांक दिसता ते लोक पळयतात तेका लागून आयज लोकांक खबर आहा जे आयज उदकाचे येदो व्हडलो चांदेला प्लांट आसा ते आयज आख्ख्या पेडण्यांक लागून तो चांदेला प्लांट आसा आनी तो आयज सगळ्या लोकांक उदकाचे प्रॉब्लम हे सॉल्व जाल्ले आसा। तशेंच चांदेला भितरले रोड आसा ते सगळे हॉटमिक्सूय रोड जाल्ले आसा। तशेंच लोकांचे खंयचे देवळाचे जे पेवर्स आनी बाकीच्यो गोश्टी खुबश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा आनी प्लांटारूय आयज आमचे चांदेलचे लोक कामांकूय हांगासर लायिल्ले आसा। तशी खुबशीं कामां हांगासर चांदेल गांवांत हांवें केल्लीं आसा। तशें लोक उलयता तेजे ते हेजेर वाऱ्यार उलयतात पण हांव स्वता करून दाखयता ते लोकांक खबर आसा। तेका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जी आयज आतां हेज्या फुडें कामां आसा ती हो यूथ आसा। म्हाका खूब लायक अशें यूथ फुडें सरून जी कामां करता पळय तेका युथाक चडशें नॉलेज आतां खूब युथांची नॉलेज घेवन आमी डिवेलप करपाचे असो विचार आसा। तेका लागून यूथ जे पयलीं पॉलिटिक्स घडटाले ते सगळ्यान नेगेटीव हांगासर पेडण्यान घडटाले, आतां सगळे पॉझिटीव पॉलिटिक्स चलता कित्याक लोक आदी नेगेटीव हे करून आयज हांगासर सदांच पेडणेकार हे फाटीं उरलेले आसा। आतां हे फाटीं कोणूच उरलेले ना, आतां सगळे फुडें येयल्ले आसा कित्याक तुमकां खबर आहा बरे बरे प्रकल्प आयज आमच्या हांव जेन्ना येयल्लो तेन्नाच तेजी ते इनॉग्रेशन जाल्लें आसा। जे आयज आमचो मोपा एअरपोर्ट तशेंच आयज आयुश हॉस्पिटल अशें आमी सगळ्या हितून बरे बरे लोकांक आमी आमच्या भुरग्यांक युथांक आमी कामां दिल्लीं आसा। लोक म्हणटात खूब कितें कामां ना म्हणून पूण स्वता हें पळयल्लें आसा, रिकॉर्ड पळयल्लो आसा तो कित्याक लोक आमचे सगळे यूथ आसा ते ह्यासर कामां करतात। तशेंच आमच्या आयुशानूय बी ह्यासरूय बी आमचे कामां करतात। तशेंच बाकीचे गोश्टी खुबश्यो बऱ्यान बरें हें करता हांव। आतां थोड्या दिसांनी आतां चांदेलचो जो कितलीं वर्सांच जाली चांदेलचो जो ब्रीज आहा तो ब्रीज जायनासलो कितलीं वर्सांच जाली, हेच्या पयलीं कित्याक जावना तर तो आतां ह्या दोन हे नेक्स्ट मंथाक तेजे फावंडेशन स्टोन जावपाचो आसा। अशीं कामां आसता म्हाजी जे हांव उलोवन दाखयना करून दाखयता। तेका लागून हांव अशींच कामां करून दाखयतलो जे आयज खुबशे आयज आमच्या पेडण्यानूय आयज आमचे खुबशीं कामां आमच्या मुन्सिपाल्टीनूय बी जाता। तर लोक अशें कितेंय उलयतात अफवा करतात तेन्ना लोकांक खबर आहा अफवा कोण खरो आनी कोण फोटींग ते। तेका जेन्ना आयज मुन्सिपाल्टीन आयज बरे प्रकल्प जातात जे आयज मुन्सिपाल्टी जी आयज आमची कितलीं वर्सांच जाली मुन्सिपाल्टी आमची न्यू आयज बांदतात ती आतां इतले फास्ट आतां तें इनॉग्रेशनूय जातलें। जे टावन हॉलूय म्हणून कितलीं वर्सांच जाली ती फायल हांगासर रखडलेली आहा ते टावन हॉलाचें काम आतां स्टार्ट जातलें। तशें एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग हांगासर ती आमच्या ती लोकांनी पयलीं पळोवन घेवचें जाणून घेवचें बेश्टें तोंड आहा म्हणून उलोवचें न्हू। तेका लागून जे पळय आयज कोण उलयतात तांकां म्हाका दिसता चडशी पेडण्याची खबर आसची ना, मडगांवां कितें घडपाचें आहा, मडगांव कितें घडटा पळय तें खबर आहा, पेडण्यान कितें घडटा तें हांव पेडण्यान रावन आयज हांगासर डिवेलप करता। हांव भायर रावन डिवेलप करिना। एक मडगांवसून येवन हांगासर एके दिसभर हांगा रावतात आनी रातचे वचून मडगांव रावतात तेका डिवेलप म्हणना, तें डिवेलप करूंक केन्नाच पावचें ना पेडण्यान। तेका लागून म्हाजें डिवेलप अशें आसा कितें हांवें जेन्ना इलेक्शन येयल्लें त्या इलेक्शना टायमा पयलीं 2.5 वर्सां हांवें म्हाजें स्वताचें घर हांगासर बांदून हांवें डिवेलप करतलो आनी पेडणेकारांक करून दाखयतलो म्हणून आयज हांव पेडण्यान आसा आनी पेडण्यान हांवें दाखयल्लें आसा। आनी म्हाजी अशी तडमड सदांच चालू आसतली डिवेलपाक लागून आनी युथाक लागून। हांव युथाक घेवन सदांच फुडें आसतलो आनी युथाचे विचार घेवन हांव फुडें वयतलो, जाता तितलें डिवेलप करून दाखयतलो। तशीच आयज एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग जी आयज आसा ती आमच्या गव्हर्मेंटाच्या हितून प्रायमिस तेतून जातली ती बिल्डींग गव्हर्मेंटाच्या प्लेसीर ती जातली। तुमच्या विरोधाक